आदलो वीज मंत्री आणि सध्याचो पंचायत मंत्री माविन आरोपी आशिल्ल्या 2001 गाजिल्ले कोटयांच्या पॉवर स्कॅमाची केस बेगीन तडीक लावंक भ्रष्टाचार प्रतिबंध कायद्या खाला पणजी सेशन्स कोर्टात दर शुक्रारा सुनावणी जातली। 17 ऑगस्टा सावन सुनावणेक सुरवात जातली। मजगतीं हे केशींत सरकारी आदोगादाक आदार करूंक दिवचो म्हूण एक्टिव्हिस्ट आदोगाद आयरिश रॉड्रिगेसान घातिल्ली याचिका कोर्टान भायर मारली। तेन्नाचो वीज मंत्री आणि सध्याचो पंचायत मंत्री मॉविन हे केशींत आरोपी। माविन सरकारांत आशिल्ल्यान हे केशींत स्पेशल सरकारी आदोगाद नेमचो म्हूण आयरिश हायकोर्टात चल्लो। In an important matter like this, where it is a multi-crore scam, the government has to prove its bona fides and ensure that a special public prosecutor is appointed. But due to political compulsions, the special public prosecutor has not been appointed in such a vital case. So I think it's a fit case that the Honorable High Court should intervene and in the peculiar circumstances of the case direct that in the interest of justice, a special public prosecutor be appointed. 2001 वीज मंत्री असताना मॉविनान आपल्या अधिकारांचो गैरवापर केलो आणि वीज खात्यांतले सह आरोपी अधिकाऱ्यांक बरोबर घेवन कांय मोजक्या उद्देगांक गैरमार्गान कोटयांची सबसिडी खावयली म्हूण आरोप आसात। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार।